मेकळो स्वास. नागेश, फुडल्या आयताराक म्हज्या नातवाचो वाडदीस. तुवें वयनीक घेवन येवंकूच जाय हां. हांव येता रे, तुज्या वयनीचें म्हज्यान सांगून नज हां. म्हळ्यार रे, ती ह्याय वर्सा खंय भोग गेल्या काय कितें? हय, चारधाम यात्रेक गेले ती. आयतार दीस पावता म्हणा, पूण ह्या ट्रेनीची कितें सांगू जाता हय. केन्ना पावता पळोवया. नागेश, बरो बाबा तूं. वयनी एकटी एकटी खंय खंय टुराक वता. बरो पातयेता मरे तूं तिका. पातयेता? हें कितें रे विचारप? आरे, ना पातयेवंक तें कितें 15-16 वर्सांचें चली रे. कोणी उबारून बी व्हरत म्हणपाचो भंय धरपाक. आमचे असले जाणट्यांक कोण खाता हांगा? खंय वाट चुकल्यार लेगून हाडून घरा पावयतले. खरें तुजें, हांव त्या अर्थान म्हणनासलों. ह्या जाणटेपणांत ती एकटी टुराक वता म्हणून म्हळें. सामान सुमान, पयसो अडको सगळें सांबाळपाक कशें जाता रे तिच्यान? आरे, पयलीं घर संवसाराच्या जंजाळाक लागून कितेंच आपल्या मनांतलें सादोवन घेवंक पावलें ना तें. आतां फिरू म्हणटा हांव. खरें तुजें. आनी दुसरें म्हळ्यार आतां ह्यो ट्रॅव्हल एजन्सी पळय आसात, त्यो सगळी वेवस्था दिसता दिसता करतात. हांगा ऑफिसांत बसून सगळे पयशे भरल्यार पुरो. थंय तिका भायर कितेंच घेवचें पडना. आतां कोणाक कितें वस्तू घेवूं जाय जाल्यार पयसो मोडूं जाय. पूण भुरग्यांनी सरिताक पयलींच सांगलां, मम्मा, तूं तुजो जीवूच बरे तरेन सांबाळून हाड. आमकां कितेंच हाडूं नाका. जाता तितलें पळय, मजा कर आनी यो. तें जालें रे, पूण तूं कित्याक वचना तिचे बरोबर? हांव जाणां, तुकाय भोंवपाक घोवपाची आवड बिवड सगळें आसा रे, पूण तांचे बरोबर म्हाका जमपाचें न्हय तें. तांचो 12-13 जाणांचो गटूच आसा. तांचे मदीं म्हाका गोडी ना. तूं बी आशिल्लो बरोबर जाल्यार गोश्ट वेगळी आसली. हय, वळखीचीं एका सभावाची मनशां एकठांय आयल्यारूच खंयी वचपाक मजा. हांवें बरें केलें. दांत आसतनाच चणे खाले. हातपांय घट आसतनाच बायलेक घेवन सगळ्याक फिरून आयलो. आतां त्या यादींनी दीस सारपांतय एक वेगळीच मजा आसता. तुका कळपार ना ती? हय, खरें तुजें. नागेश, तसो तूं एकटो कामा निमतान खूब फिरला, पूण वयनीक मात तुवें खंयच बरोबर व्हरूंक ना. घराच्या गाड्याक तिका बांदून तूं मेकळ्या मळबांत उडटालो. तोच राग ती आतां काडना मरे तुजेर. तुका घेना आसतना एकटीच फिरता, एकटीच मंडळांत कार्यावळीक वता म्हणून म्हणटा हांव. कितें उलयता रे उमा? कसली फकाणां करता म्हजी? तुजी फकाणां करना जाल्यार कोणाची करतलो? आसूं न्ही, येता हांव. मातशें फार्माशीत वचूं जाय. प्रेशराच्यो गुळयो सोंपल्यात. काल गेल्लो रे, मेळ्ळ्योच नात. बरें आं. उमानात हातांतली बडी नाचयत केलो. सूर्य धारेर देंवतालो. मळबभर पिंजर रकिल्ली. त्या रंगात कुपां नटिल्लीं. मदींच सुर्याची किरणां लखलखतालीं आनी मळबाची सया मन भुलयताली. नागेशाक सदांच मळबाचो हो रंगीत खेळ पळोवंक आवडटालो. तातूंत तोय रंगून वतालो. पूण आज उमानाथाच्या उतरांनी तो आकूळ पिकूळ जालो. थंयच पानां गळोवन उबो आशिल्ल्या झाडावरी आपलेय खांदे गळिल्ल्यावरी नागेशाक दिसलें. हय, ह्या झाडाक परतय पानां येतलीं, पूण म्हजें तरणेपण आतां परत येवचें ना. त्या वेळार करपाच्यो जायत्यो गजाली तश्योच उरल्यो. आतां येवजून कितें उपयोग? सरिताचो सांगात लेगीत आतां म्हाका मेळना. तो ना मेळपाक कारणय हांवूच. तरणेपणार हांवें एके तरेन ताची उपेक्षाच केली. खरें उलयलो तूं उमा. इतले दीस होच विचार म्हज्या मनांत खंय तरी चुकचुकतालो. मुखार येवंक मात भियेतालो काय हांवूच मानून घेवंक अनमनतालो? हय, हांवूच मानून घेवंक अनमनतालो. आतां म्हाका कितलेंय दिसूं, पूण आपली चूक जाली अशें कोण केन्ना मानून घेता? मनान कितलीय शिटकाणी दिवं, आमी मनांतल्या मनांत लेगीत म्हणचें ना हांव चुकलो म्हणून. खरेंच म्हाका आज उमान म्हणटकच लेगीत पयलीं वायट दिसलें आनी इतले वेळान हांव हें मानून घेतां. तें कित्याक? सद्या हांव जाणटो जालां, लेंगलां म्हणून. उमान सहज हें सत उक्तायलें आनी म्हाका काळजांतल्यान पटलें. तेन्ना म्हजे कडच्यान सरिताचेर व्हड अन्याय जाल्लो म्हणून आज म्हाका अशें अस्वस्थशें दिसता. सत कोडवो म्हणटात तेंच खरें. सत आयकुपाची तांक खूब थोड्या मनशाक आसता. सत्याक फुडें करपी लोक वेगळेच. हांवें केन्ना सरिताक समजूनच घेतलें ना. सरिताक कितें आवडटा कितें आवडना म्हाका कांयच खबर ना. तें मात म्हज्यो सगळ्यो आवडी निवडी दिस्त सांबाळटा. म्हाका तरी खबर नासत म्हाका केन्ना कितें जाय नाका तें, पूण सरिताक सारकें खबर आसता. म्हजें सगळें वेळचे वेळार जावूं जाय, जेवण खाण सारकें जावूं जाय हाची ताका अजुनूय चिंता. रांदचें कूड ताणें सुने हातांत दिल्या, पूण म्हजीं कामां सगळीं आपुणूच करतलें. तें आतां टुराक गेलां, पूण म्हजीं वखदां कपडे सगळें म्हज्या हाता कडेन दवरून गेलां.
उरिल्ल्यो गजाली सुनेपुताक समजावून गेलां, तरी थंयच्यान फोन करतकच सुनेकडे पयलीं म्हजी वासपूस करता. आनी हांवें कितें केलें ताचे खातीर? कितें केलें हांवें ताचे खातीर? संवसाराच्या भारान मेकळो स्वासय घेवंक ताका जड जाता हें केन्ना पळयलेंच ना. त्या तिनकत्रेर अंधूक अशा उजवाडांत नागेशाक आपले फाटलें चित्र स्पश्ट बरें दिसतालें. आपले संवसाराची एक एक घडी उगडटना तो उगडासाच्या धाग्यांनी घुस्पून गेलो. नागेशाचें शिकप पुराय जावचे पयलींच ताचो बापूय पेड्डेर जालो आनी संवसाराची जबाबदारी ताका आपल्या खांदार घेवची पडली. ताच्या फाटल्यान 2 भाव आनी 1 भयण आसली, शिवाय जाणटी आवय. नागेश आनी भावना सगळीं शिकपी. नागेशाक नोकरी धरचीच पडली. नोकरी करता करताच ताणें शिकप पुराय केलें आनी ताका बरे कंपनींत उंचेल्या पदार नोकरी मेळ्ळी. संवसाराची घडी बसतकच आवयन नागेशाचें लग्न केलें. सपनाची पोटली घेवन उमेदीच्या पावलांनी सरिता नागेशाच्या घरांत आयिल्लें. पूण जबाबदारीच्या घाण्याक जुपून घेतिल्ल्या नागेशाक ताची सपनां आयकूंक लेगीत वेळ नासलो. सरिताकय ताचे अर्धांगी जावन ताच्या वांगडा घाण्या भोंवतणी गरगरतना ताची सपनां खंय शेणली ताका लेगीत कळ्ळी ना. देर नंडो हांची शिक्षणां, लग्नां, तांची स्वताची भुरगीं ह्या सगळ्या बोवाळांत सरिताक मात्तूय मेकळेसाण मेळनासली. ताणें केन्नाच घोवाक शिंगचें, जाणा मरे नागेश, म्हाका भोंवपाची, नवें नवें पळोवपाची खूब आवड, पूण तुवें हनुमनाक लेगीत म्हाका खंय व्हेलें ना. पयलीं पयलीं नागेश ताका समजायतालो, आगो मातशें मन आवर, एकदां आमी ह्या सगळ्या राटावळींतल्यान भायर सरलीं काय तुका जाय थंय थंय व्हरता. खंय वचप म्हळ्यार बेश्टें जायना, हातांत पयसो जाय. राव मातशें, थार धर, व्हरता तुका हांव मागीर. मागीर सरिता फडफडटालें, पुरो आं नागेश, आजवेर मन मारीतच जियेलां हांव. मेकळो स्वास घेवंक लेगीत म्हाका मेळना हांगा. तूं आनी केन्ना पुराय करतलो म्हज्यो इच्छा? त्यो अश्योच मांडवीच्या उदकांत व्हांवोवपाच्यो. सरिताची उतरां खरीच जाल्लीं. नागेश केन्ना मेकळो जालोच ना. घरच्यो जबाबदारी कमी जाल्ल्यो, पूण ऑफिसांतलीं कामां वाडिल्लीं. सरिता बरोबर बसून संवसाराच्यो गजाली केल्यो, फुडाराची थारावणी केली अशें नागेशान केन्ना केलें ना. सरिताची मान्यताय विचारनासतनाच नागेश आपुणूच सगळे निर्णय घेतालो. मागीर आनी सरिताक अशें न्हय तशें म्हणूंक लेगीत मेळनासलें. पयलीं पयलीं सरिताक खूब वायट दिसतालें. 2-4 वेळा ताणें वादय घेतलो, पूण प्रत्येक वेळार नागेशान व्हडाव्हडान तापतालो आनी म्हणटालो, तूं तुजें रांदचें कूड बरे तरेन सांबाळ, तुका भायल्यो गजाली लागनात, त्यो हांव पळयतां. झगडीं झुजां करून आपली गजाल पटोवन दिवप, कामां सादोवन घेवप सरिताक आवडनासलें. नागेशाचो स्वभाव पळोवन ताणें आपल्या मनाची कवाडां धांपून घेतलीं. घोव सांगता ताका तकली हालप, इतलेंच तें करतालें. ह्या ओडाताणीत तें घोवा पासून मनान पयस गेलें. ताणें मनांतल्या मनांत आपलो कोनसो तयार केलो. नागेशाक तातूंत प्रवेश नासलो. नागेश सगळे जबाबदारेंतल्यान मेकळो जाल्लो. भुरगीं व्हड जाल्लीं, आपापल्या शिक्षणांत मग्न आशिल्लीं. नागेशाचो ऑफिसांतलो व्याप वाडिल्लो, मान भोवमान वाडिल्लो. आपल्या वयर वयर चडत वचपी यशांत नागेश गुंग आशिल्लो. ह्या धुंदीत सरिता कडेन ताचें मात्तूय लक्ष नासलें. बायल म्हणून ताका कितें जाय नाका केन्नाच ताणें विचारलें ना. सादी फुलां साडी लेगीत तो आपल्याक जाय तेन्ना आनी आपल्याक आवडटा तसलीच हाडटालो. थंयय ताका बरोबर व्हरनासलो. आपलो थातो मातो ताचे कडल्यान मात करून घेतालो. नागेशाक आतां कामा निमतान भायर वचचें पडटालें. जायते जाण बायलांकय घेवन वताले. तांणी नागेशाक आग्रो करचो, सरिताक घेवन यो म्हणून. तो सरिताक वयले वयर आपयतालो आनी रोखडोच म्हणटालो, सरिता, खरें म्हळ्यार तुका बरोबर व्हरचें अशें खूब दिसता गो, पूण भुरग्याची हांगा धांदळ जातली न्हय, शिवाय घरदार आयलो गेलो आसा न्हय, तूं भायर सरप म्हळ्यार सगळीच धांदळ. आसूं आतां, मागीर केन्ना व्हरीन तुका. ताची मानभावी उतरां सरिताक कळटालीं. ताणें अडीचो हांसो तोंडार हाडून म्हणचें, आसूं आसूं, ह्या घुसपटांतल्यान हांव केन्ना मेकळेंच जावचें ना आनी तुज्या बरोबर खंय येवंकय पावचें ना. संत तुकारामाच्या बायले भशेन. तुकारामाक खंय व्हरूंक विमान आयिल्लें. तिका आपयल्यान लेगीत ती गोरवां आनी रांदचेकूड सासपीत उरली खंय. तूं वचून यो नागेश. सरिताच्या उलोवण्या फाटलो वितराग तेन्ना नागेशाक कळनासलो. तो एकटोच वचून येतालो. हय सरिता, त्या वेळा वयल्यार तुज्या हाशा फाटलो तुजो वेर गेल्लो चेहरो हांव केन्नाच वळखूंक पावलो ना. तुज्या उलोवण्यांतले 2 अर्थ, म्हाका मारिल्ले टोमणे म्हाका केन्नाच कळ्ळे ना. हें सगळें म्हाका आतां येवजता गो. हांव एकटो एकसुरो आसा म्हणून. पयलीं जबाबदारेचें वजें, मागीर यशाची धुंदी, हातूंतूच हांव इतलो कुड्डो जालो. मुखाट्यांनी म्हाका साथ दिवपी, आमचे संवसार दिवलेची वाद जावन जळपी सरिताक हांव केन्ना वळखलोच ना. म्हाका जाय तेंच तुवें करूं जाय, तशेंच तुवें वागूं जाय अशें म्हणत म्हजे विचार, आवडी निवडी तुजेर थापतना तूं काय मन आसा तें वेरेलां हें केन्ना पळयलें ना.
आतां पूत धू हांच्या आदारान तुवें तुजें एक जग निर्मिलां. तातूंत म्हाका मात्तूय जागो ना. हें येवजून येवजून म्हाका वायट दिसता. कित्याक वायट दिसूं जाय? म्हजे करणेचें हें म्हाका फळ. हें कळटा गो, पूण मन वळना. आतां सरिता कसल्या कसल्या मंडळांनी वता. थंय रांदपाचे सर्तीत, शिवपाचे सर्तीत जैत मेळयता. भजनाय बरी म्हणटा खंय तें. कितलें हुशार सरिता. ताच्या ह्या गुणाची म्हाका कांयच खबर ना. खबर ना तरी कशें म्हणप? ताचे हुशारकायेची हांवें परवाच केली ना. ताका उर्बा दिवपाचें सोडाच. आतां ह्या जाणटेपणांत ताणें आपले बंद तोडले. तें मेकळें फिरता म्हजे शिवाय. ताका आतां म्हजी गरज ना. तांणी इश्टिणींनी मेळून एक गट केला. सुखदूख वांटूंक तांकां जागो मेळ्ळा. आनी आतां म्हाका सरिताचो सांगात जायसो दिसता. ताच्या म्हऱ्यांत बसून गजाली करीत दिसतात. पूण आतां खंयचे तोंडार हांव ताका सांगू? तेन्ना हांव म्हज्या कामांत व्यस्त आशिल्लो. तेन्ना ताच्याय मनाची अशीच अवस्था जाताली जावये. तें म्हाका कितले वेळाच सांगतालें. केन्ना नाटक सिनेमाक या, केन्ना भुरग्यांक घेवन वेळेर या. पूण तेन्ना म्हाका ह्यो गजाली म्हळ्यार वेळ पेड्डेर करप कशें दिसतालें. बायल भुरग्यां बरोबर फिरपाकूय कितें मजा आसता ती हांवें केन्नाच घेतली ना. आतां ताच्या राज्यांत म्हाका जागो ना म्हणून खंती कित्याक जावं? तरी भुरगीं आनी सरिता म्हाका खंयच कमी लेखनात. हातूंतूच हांवें समाधान मानपाचें. बाबा, हें कितें? आज असो काळोख जायसर बसला. हय मरे, काळोख केन्ना जालो कळ्ळेंच ना. उमा काका येवना आज? तूं एकटोच सो? आयिल्लो रे तो. काम आसा म्हणून गेलो. तुवेंय घरा येवपाचें. तुका मागीर रातचो त्रास जाता न्हय. चल या आतां. चल या आमी.